आमच्या सुमिया जेजू क्रिस्त थंय भोव मोगाचे न्हू हो अपुर्बेसो कृपेचो दीस आमी आरंभ करया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. आपले म्हजो सोडवणदार जिवंत आसा आनी तो ह्या पृथ्वेचेर उबो जातलो. जॉबाचो बूक 19 वोळ जॉब चॅप्टर 19 वर्स 25. म्हजो देव ह्या भोपूय सक्रामेंतांत आमच्या मदेकात हजर जाता आसतना व्हडा मोगान ताका स्वागत करया आनी ताजें आराधन आमी करया. गावयान तें गीत आमच्या कंतराच्या बुकांत A23 ऑन पेज नंबर 31 A20 पान नंबर 30 जेजू मोगाळा आराधन तुका. जेजू मोगाळा आराधन तुका. जेजू दयाळा आराधन तुका. कृपे सागोरा दैवी तुझो मोग वांटून आसा. उड्या रुपार तूं लिपोन आसा. दैवी तुझो मोग वांटून आसा. कृपेन तूं आमकां नेटोन आसा. पोवी सांगात तुझो दिवून आसा. कृपेन तूं आमकां नेटोन आसा. पोवी सांगात तुझो दिवून आसा. जेजू मोगाळा आराधन तुका. जेजू दयाळा आराधन तुका. कृपे सागोरा आराधन तुका. सोडवणदारा आराधन तुका. स्वादीक जेजू तूं आमचो आसरो. तुजे विना कोण आमकां दुसरो. स्वादीक जेजू तूं आमचो आसरो. तुजे विना कोण आमकां दुसरो. सोम्या जेजू तूं गोळी बरो. तूं सामचे जिनेचो एक स्तारो. सोम्या जेजू तूं गवळी बरो. तूं सामचे जिणेचो एक स्तारो. दोनी हात वयर जेजू मोगाळा आराधन तुका. आराधन तुका. जेजू दयाळा. जेजू दयाळा आराधन तुका. कृपे सागोरा कृपे सागोरा आराधन तुका. हालेलुया.
हालेलुया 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 हरगान तुका फबळा तुका जय जय तुका स्तुती तुका आराधना तुका पदवी तुका महिमा तुका हालेलुया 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 प्रेज द लॉर्ड हालेलुया तुमकां समेस्तांक वर्त्या कुरपेचो आशिर्वादांचो बेसांवाचो दीस हांव मागतां दैवी कलोरित्री मंदिरांत वार्षिकोत्सवाचो पयलो दीस आज फाल्यां परवां ऑक्टोबराची 3 तारीख 4 तारीख आनी 5 तारीख हांगासर दैवी कलोरित्री मंदिराचो वार्षिकोत्सव दबाजीक संभ्रामीक थरान देवाच्या उतरांच्या व्हडा शिवारा सवें पावसा सवें हांगासर वय आचरण जातलो तर मोगाचें न्हू देवाचें उतर आमी नियाळ करया लुकाच्या वांजेलांत 9व्या वसुरांत 9व्या वळीर लूक चॅप्टर 9 वर्स 9 देखून जेजूक खुद्द पळोवंक हेरोद राय आशेतालो कितलीं अपुरबायचीं उतरां तुमी म्हणा म्हज्या उपरांत देखून जेजूक खुद्द पळोवंक हेरोद राय आशेतालो मोगाच्यान आमी जाणा हेरोद राय कितलो खोटो मनीस जाल्यार जेजूक पळोवंक आशेतालो देखून बोपय सक्रामेंताचे दीस घाली आनी जेजू लागीं आमी उलोवया मोगळा जेजू हांव तुका खुद्द पळोवंक म्हज्या दोळ्यांनी पळोवंक हांव ही आशेतां हेरोद राया बरी न्ही वैसम्या जेजू हांव तुजो मोग करतां कित्याक तूं म्हजो मोग करनासाय हांव तुका पळोवंक आशेतां अशें जेजू लागीं उलया मोगाचें इतल्यार मोगाचें न्हू आनी एक देवाचें उतर आमी नियाळ करया हेब्रेवकारां बरयलें पत्र 13वा वसोर 5 वळ हिब्रूज चॅप्टर 13 वर्स 5 दुडवाची आशा तुमच्या जिवनाक प्रेरण जायना जावं तुमच्या लागीं कितें आसा तितल्यानच तुमी ददोशी जावंक शिका देवानच म्हळां हांव तुमकां सांडचो ना हांव तुमकां सोण घालचो ना प्रेज द लॉर्ड हालेलुया म्हज्या उपरांत सांगा दुडवाची आशा तुमच्या जिवनाचें प्रेरण जायना जावं तुमच्या लागीं कितें आसा तितल्यानच तुमी दादोशी जावंक शिका देवानच म्हळां हांव तुमकां सांडचो ना हांव तुमकां सोण घालचो ना म्हाकाचें न्हू जॉबाचो बूक आमी काडया 19 वसोर 25 वळ जॉब चॅप्टर 19 वर्स 25 पूण म्हजो सोडवणदार जिवंत आसा म्हूण हांव जाणा आनी तो शेवटी ह्या पृथ्वेचेर उबो जातलो हांव ताका म्हज्या दोळ्यांनी पळयतलो आनी तो म्हजो पक्षी घेतलो हालेलुया म्हज्या उपरांत सांगा पूण म्हजो सोडवणदार जिवंत आसा म्हूण हांव जाणा आनी तो शेवटी ह्या पृथ्वेचेर उबो जातलो हांव ताका म्हज्या दोळ्यांनी पळयतलो आनी तो म्हजो पक्षी घेतलो म्हजो स्वामी जेजू खरोच जिवंत आसा म्हूण हांव जाणा तो शेवटी ह्या पृथ्वेचेर उबो जातलो हांव ताका म्हज्या दोळ्यांनी पळयतलो आनी तो म्हजो पक्षी घेतलो वय समिया जेजू तूं म्हज्या सांगाता उबो जातलोय हांव तुका पळयतलो आनी तूं म्हजो पक्षी घेतलोय तूं म्हाका न्याय करून दितलोय तूं म्हाका नीत करून दितलोय हालेलुया होसाना हालेलुया मोगाचें न्हू जेजूक आमी पळयचें ही आशा आमकां आसा खंडी जावन आमी जेजूक हीच आशा आमी ह्या गिता द्वारे सांगया ನಿನ್ನ ನಾ ನೋಡಬೇಕು ಯೆಸಯ್ಯ ನಿನ್ನೊಂದಿಗಿರಬೇಕು ನಿನ್ನ ಜೊತೆ ಬಾಳಬೇಕು ಯೆಸಯ್ಯ ನಿನ್ನ ಜೊತೆ ನಡೆಯಬೇಕು ಎಂಗೀತಿ आमी गावया आमच्या कन्नड कांताराच्या बुकांत हें कांतार आसा दैविक मधुर गीतेಗಳು गीते संख्ये G19 ಪುಟ ಸಂಖ್ಯೆ 111 ನಿನ್ನ ನಾ ನೋಡಬೇಕು ಯೆಸಯ್ಯ ನಿನ್ನೊಂದಿಗಿರಬೇಕು ನಿನ್ನ ಜೊತೆ ಬಾಳಬೇಕು ಯೆಸಯ್ಯ ನಿನ್ನೊಂದಿಗೆ ನಡೆಯಬೇಕು आराधने आराधने म्हणून जेजूची आराधना कर जेजू लागीं आमी वैयक्तीक थरान उलोवया जेजू लागीं उलोवन ताचो अनुभव आमी जाणून घेवया ನಿನ್ನ ನೋಡಬೇಕು ಯೆಸಯ್ಯ ನಿನ್ನೊಂದಿಗಿರಬೇಕು ನಿನ್ನ ನೋಡಬೇಕು
యేసయ్య ನಿನ್ನೊಂದಿಗಿರಬೇಕು ನಿನ್ ಜೊತೆ ಬಾಳಬೇಕು యేసయ్ಯ ನಿನ್ನೊಂದಿಗೆ ನಡೆಯಬೇಕು ನಿನ್ ಜೊತೆ ಬಾಳಬೇಕು యేసయ్య ನಿನ್ನೊಂದಿಗೆ ನಡೆಯಬೇಕು ನಿನ್ನನ್ನು ನೋಡಬೇಕು యేసయ్య ನಿನ್ನೊಂದಿಗಿರಬೇಕು ನಿನ್ನನ್ನು ನೋಡಬೇಕು యేసయ్య ನಿನ್ನೊಂದಿಗಿರಬೇಕು ಆರಾಧನೆ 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 ಬರಿದಾಗಿ ಬಂದ ನನ್ನನ್ನು ಆಶೀರ್ವಾದಿಸಿದೆ ನೀ ಬರಿದಾಗಿ ಬಂದ ನನ್ನನ್ನು ಆಶೀರ್ವಾದಿಸಿದೆ ನೀ ನಿನ್ನನ್ನು ನೋಡಬೇಕು యేసయ్య ನಿನ್ನೊಂದಿಗಿರಬೇಕು ನಿನ್ನನ್ನು ನೋಡಬೇಕು యేసయ్య ನಿನ್ನೊಂದಿಗಿರಬೇಕು सम्याच्या हजरपणात बोलकन घे बरो नोमतोच्या मापान संतोष तुझो कर घे बरो नोमतोच्या मापान जिवीत बरो नोमतोच्या मापान तुझी पिडा गुण जावन दी नवी बरी भलायकी मेळोवन दी तुका शांती समाधान मेळोवन दी सम्याक सर संगती साध्य तो तुका साणिना तो तुका सोण घालिना ताचेर बाती आनी विश्वास दवरून ನೀನಿಲ್ಲದೆ ನನಗೆ ಯಾರು ಇಲ್ಲಪ್ಪ ನೀನಿಲ್ಲದೆ ನನಗೆ ಯಾರು ಇಲ್ಲಪ್ಪ ನಿನ್ನನ್ನು ನೋಡಬೇಕು యేసయ్య ನಿನ್ನೊಂದಿಗಿರಬೇಕು ನಿನ್ನನ್ನು ನೋಡಬೇಕು యేసయ్య ನಿನ್ನೊಂದಿಗಿರಬೇಕು ಪಾಪಿಯಾದ ನನ್ನನ್ನು ಪರಿಶುದ್ಧಪಡಿಸಿದೆ ನೀ ಪಾಪಿಯಾದ ನನ್ನನ್ನು ಪರಿಶುದ್ಧಪಡಿಸಿದೆ ನೀ ನಿನ್ನನ್ನು ನೋಡಬೇಕು యేసయ్య ನಿನ್ನೊಂದಿಗಿರಬೇಕು ನಿನ್ನನ್ನು ನೋಡಬೇಕು యేసయ్య ನಿನ್ನೊಂದಿಗಿರಬೇಕು जेजू म्हाका तुजे सांगात रावं असेल जेजू तुका हांवें पळयचें जेजू तुजे थंय म्हजें जिवीत संपूर्ण परिवर्तन जायचें संपूर्ण रुपांतर जायचें नवो व्यक्ती जायचें जेजू म्हाका तुजें दर्शन दी जेजू तुजे आशीर्वाद दी ಬಲವಿಲ್ಲದ ನನ್ನನ್ನು ಬಲದಿಂದ ತುಂಬಿಸಿದೆ ನೀ ಬಲವಿಲ್ಲದ ನನ್ನನ್ನು ಬಲದಿಂದ ತುಂಬಿಸಿದೆ ನೀ
ನಿನ್ನ ನೋಡಬೇಕು ಎಸಯ್ಯ ನಿನ್ನೊಂದಿಗಿರಬೇಕು Jehovah Shammah, Jehovah Rofika, Jehovah Rapha, Jehovah Rohi, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, hallelujah. लुकास एवांजेल 9 वर्सवर 9 बोल म्हणता देखून जेजूक खुद्द पळोवंक हेरोद राय आशेतलो तरी मोगाचेनो हेरोद राय जेजूक कित्या पळोवंक आशेतलो जेजूची आजापां पळोवंक आशेतलो तो खुणां पळोवंक आशेतलो अद्भुतां पळोवंक आशेतलो पूण हेरोद राय बदलूंक आशेनातलो आपल्या वायट सवय सोडूंक तो आशेनातलो आपले वायट संबंध सोडूंक आशेनातलो देवाचे उपादेश तो मोडन वय देवा विरोध तो जीवन आसलो ते जिणी बदलूंक तो तयार नासलो ताणेंच वय हेरोद म्हणल्यार रायानच वय जेजू जल्मल्ल्या वेळार 2 वर्साच्या की सकला आसल्या नेणत्या भुरग्यांचो वय ताणें संहार केल्लो जावन आसा जायत्या हजारांनी भुरग्यांचो संहार केल्लो जावन आसा ताच्या कुटुंबांत तांची संतानच त्या तराचें जावन आसलें वय समिया जेजू की कैदी केल्ल्या वेळार त्या याजकांच्या शिपायांनी कैदी केल्ल्या वेळार ताका थंयसर पिलाता मुखार उबो केल्ल्या वेळार पिलातान ताका हेरोद राया लागीं व्हेल्लें जावन आसा हेरोद रायान तरी जेजूची झडती करन ताका संरक्षण दिव येता आसलें या ताका सुटका दिव येता आसलें ताच्या बदलाक तो ताका पिलाता लागीं पाटी धाडटा केवळ अजापां पळोवंक केवळ वेजमितां पळोवंक कितेंय महत्कार्यां पळोवंक तो आशिल्लो शिवाय वय वय सताच्या पक्षान रावंक नितीच्या पक्षान रावंक तो तयार नासलो आनी आमी उपरांत पळयता वय सरविल्या क्रिस्तांव मदें धर्मतां मदें जुवांवच्या भावा जाकोबाचें शिस चैत एका हेरोद रायान खापयलें तांच्या नांवांच तांच्या बापायची पुतांची नातवांची नांवां सयत हेरोदूस आसलीं मात न्ही खापाटी ते जावन आसले स्वार्थी ते जावन आसले गर्वी आनी हंकारी जावन आसले वय पेद्रुकी ताणें बंदिकान जैलान घालून ताचें शीस कापोवंक ह्या क्रिस्तांवांक सगळ्यांक नाश करूंक सयत तो आशिल्लो पूण देवाची मांडवळ दुसरीच जावन आसली देखून मोगाच्यान आमी वाचता जुवांच्या वांजेलांत 6व्या वसरांत 20 आनी 6 वडीर जॉन चॅप्टर 6 वर्स 26 जेजून जाप दिली सतस हांव तुमकां सांगता म्हाका तुमी स्वतात तुमी खुणा देखलो म्हणून न्हय बगार धदोशी जाता पर्यंत तुमी उंडे खेले देखून मुंदरसन जेजू म्हणटा नाश जाता ससल्या खाणा खातीर तुमी वावरचे न्हय बगार वावरा तुमी सासणीक जिणयेक बाळटा तसल्या खाणा खातीर हें खाण मनशा पूत तुमकां दितलो हालेलुया मोगाच्यान मनशा पूत आमकां सासणाक बाळचें खाण सासणीक जिबीत देवाचें हजारपण सासणाच्या सासणाक देवा सांगता जियोवचें भाग तो म्हाका तुका दिवंक आशेता देखून मोगाच्यान आमी खुणां अद्भुतां आश्चर्यां हाचे तावन इल्लें आलाक जावं की आमी प्रयत्न करीची वय मोगाच्यान सबार जाणां वय रेतेर मंदिराक धांवतात पून शेतांक धांवतात कित्याक अजापां जायचें विजमितां जायचें मातकार्यां जायचें म्हूण ते आशेतात पूण मनशा पुताक समिया जेजूक स्विकार करूंक ताचें तें एकवटोवंक तीं तयार नात जेजू थंय एकवटलेलें जाल्यार तांचें जिवीत संपूर्ण तरान बदलतलें देखून थोडीं जाणां हांगासर फोन कर विचारतात वय केदाळा हिलिंग रेट्रीट आसा म्हळ्यार पिडा गूण जावची रेतीर आसा केदाळा ती मिरेकल्स अद्भुतां विजमितां जावची रेतीर आसा आनी रेतीर कोण दिवन आसा हांवें तांकां सांगचें आसा वय रेतीर जेजूच हांगासर दिता तुमी जेजूक मेळोंक जाल्यार देवी कोलो रेती मंदिराक येया वय मोगाच्यान ह्या दिसांनी म्हणजे आज मनादीक बाब सिरील लोबो उडपीचो नवार्दीक कोंकणींत आनी कन्नडांत कांतारांक घावन प्रवचन दिवचो ह्या जाग हांगासर येवन रेतीर दितलो आनी फाल्यां शुक्रारच्या दिसा ब्रदर एंटनी राजी आनी तशेंच शिजू थॉमस हांगासर येवन वय अपूर्बेन कन्नडांत रेतीर दितली दनपरां
1.5 वरां उपरांत हांगासर क्रिस्ताचें जनन म्हणलें एक अपुर्बेचें कोंकणी फिल्म सयत सादर करतली. ह्या फिल्मा विशयांत जायत्या जाणांनी बरी अभिप्राय उसारल्या. हाचे द्वारे मोगाचें आमचो भावार्थी गूण जातलो. मातनी जेजूच्या काळार आसले सगळें परिसर वातावरण सयत आमकां रूप पळोवचे भाग आमकां ह्या फिल्मा द्वारे लाभतलें. आनी शेनवाराच्या दिसा ब्रदर प्रकाश डिसोजा बॉम्बे बँड्रातावन येवन हांगासर 26 वरांचे मागणे तो चलोवन वतलो. आनी दाबादीक संभ्रामीक मिसाचें बलिदान हांगासर भेटोवंक मनादीक बाप अनिल डिसोजा सान जुदाचें पुण्यक्षेत्र पक्षिकेरे हांगा थावन ते हांगासर येतले. अशें मोगाचें हांगासर आमकां देवाच्या उतरांचो संभ्रम आसतलो, देवाच्या कृपेचो शिवरस आसतलो. पूण आमी उडा आसतोरी मोगाचें ह्या वेळार खंडी जावन हांगासर अजापां विजमितां जातलीं, महत्कार्यां जातलीं, पिडा गूण जातलीं आनी विशेश दैवीक अनुभव जातलो. पूण मोगाचें आमी केवल अजापां खातीर कोणा खातीर सोम्या लागीं आमी येवचें नाका, बगार सोम्याक आमी जोड घेवच्या खातीर, सोम्या लागीं मोगाचें एक जावच्या खातीर, सोम्याचो सांगातपण आमी अनुभव करच्या खातीर, सोम्या लागीं संवाद करूंक मोगाचें हांगासर येवया. दैवीक लोरेत्री मंदिरांत गेले त्या 20 वर्सां कितली अजापां विजमितां जाल्यात. पूण मोगाचें पूण जेजू आमकां मेळलेल्या वेळार जेजू म्हज्या लागीं तुज्या लागीं कितें म्हणटा. आमी वाचता थंयसर मार्काच्या वांजेलांत 10व्या वसरांत 20 आनी 1 वळीर तवळ जेजून त्या तरणाट्याचेर मोगान गेल्ली दिश्ट पाटी काडी नासतना म्हळें, तुवें करी जाय जाल्यार आनी एक काम मात्र बाकी आसा. वच, तुजें कितें आसा तें सगळें वीक आनी मेळ्ळलो दुडू दोरपोळ्यांक वांटून दी. सरकार तुका दिर्वें आसतलें, उपरांत ये आनी म्हजो पाटलाव कर. हें आयकून त्या तरणाट्याचें तोंड बावलें. कंतिश्ट जावन तो फाटीं गेलो, कित्याक ताका यथेश्ट आस्त बदीक आसलें. मोगाचें न्हू, ताजे लागीं यथेश्ट आस्त बदीक आसलें म्हळ्यार केवल बँकांत पयशे आसले म्हणून न्ही, ह्या ताच्या लोकारांत भांगार धन दिर्वें जागो आसलो म्हणून न्ही. हें सगळ्यांक आसता. थोड्यांक उणें, थोड्यांक चड, थोड्यांक तिस्स राटावळ. ओन्ली टेन्शन इज दॅट. दीस आनी रात तेंच चिंतें. थोडे फावटी रेतेरेक आयल्यार तें तांच्या मतींत एकच दुडू धन दिर्वें तांचेच व्यापार वैवाड तांच्या मतींत गुंता. सोम्याचें उतर आयकूंक तांचें काळीज तयार ना. ह्या काळीज उक्तें ना, ह्या काळीज खाली दवरन जेजूचें उतर स्विकार करून आपल्या काळजांत दवरूंक तयार ना. पूण मोगाचें आमकां आसा जॉबाचें जिवीत. जॉब म्हणलो आसा पात्रियॉर्क. तो म्हणटा थंयसर आयच्या मिसाच्या बलिदानांत ती पयल्या वाचपांत 19 वसर 25 वळ. पूण म्हजो देव जिवंत आसा म्हणून हांव जाणा आनी तो शेवटी ह्या पृथ्वेचेर उबो जातलो आनी तो म्हजो पक्ष घेतलो. कितले अपुर्बाचीं उतरां मोगाचें न्हू. त्या देवाक हांव म्हज्या दोळ्यांनी पळयतलो म्हणटा जॉब. मोगाचें न्हू, आमी सोम्याक दोळ्यांनी पळयची. आमच्या कुडीच्या दोळ्यांनी पळोवंक जायनातल्या वेळार ह्या संवसारांत आसतना आमच्या आत्म्याच्या दोळ्यान आमी पळयल्या नंतर आमी हो संवसार सोडून गेल्या उपरांत आत्म्यांतच जियेतले हांव. आमी मुखामुखी सोम्या पळयतले हांव. सोम्या सांगात ससनात जियेतले हांव. तसलो विशेश अनुभव आमकां हांगासर दैवीक लोरेत्री मंदिराच्या वार्षिकोत्सवा वेळार जातलो. आमी हांगासर आज फाल्यां परवां येवया, रातीच्या जागरणांत ती अनुभव करया आनी सोम्याचो विशेश अनुभव आमी जोडया. देखून आमी गावया, सर्वेस्पराचे घरी हांवें रावूंक जाय, म्हज्या देवाक हांवें पळोवंक जाय. आमच्या दैवीक लोरेत्री मंदिराच्या कंतराच्या बुकांत E18 on page number 118 118 118. सर्वेस्पराचे घरी हांवें रावूंक जाय, म्हज्या देवाक पळोवंक जाय. सर्वेस्पराचे घरी हांवें रावूंक जाय, म्हज्या देवाक पळोवंक जाय. एक आशा म्हजी ताका पळोवंक जाय, जेजुरायाक मेळूंक जाय. एक आशा म्हजी ताका पळोवंक जाय, जेजुरायाक मेळोंक जाय. सर्वेस्पराचे घरी पिडा शिडाना, सर्वेस्पराचे घरी खंत दुख ना. सर्वेस्पराचे घरी पिडा शिडाना, सर्वेस्पराचे घरी खंत दुख ना. सर्वेस्पराचे घरी हांवें रावूंक जाय, म्हज्या देवाक पळोवंक जाय. एक आशा म्हजी ताका पळोवंक जाय, जेजुरायाक मेळोंक जाय. मोगाचें न्हू, जेजू लागीं आमी उलोवन आसतना विविध त्या सांव पासत मागया.
आज जो कोण जन्म दिवसाचेर शितात तांचे सांगता विशेष तरान आमी संतोष पावता आनी तांकां आमी हॅपी बर्थडे म्हणटा. डेनिस डिसोजा राणीपुरा 25th बर्थडे. फ्रेड मिशेल डिसोजा ताणे 25th बर्थडे. ॲरन जॉश पिंटो एयाडी 23rd बर्थडे. शालन पिंटो एयाडी 71st बर्थडे. फ्रँकी डिसोजा बिकर्नेकट्टे 7th बर्थडे. लियाना नावोमी डिसोजा पेर्मानोरू. देवाक अर्घ आनी होगलाप दिता तांच्या जिवितांत वर्ती अजाप आनी विजमीत अनुभव केली. फ्लॉसी रोड्रिगस विटला. ग्लॅडिस क्रास्तो ताणे वेस्ट. मरियमायेच्या मानाक जिशल आनी जिशन सल्डाना बेळ्ळारी हॉस्पिटल. बाळंतेर बरा तरान जाला आनी अजापांनी म्हणल्या बरी वय असले सगळे आपाय देवान पयस केल्यात. बरें अपुर्बायेचें भुरगें दिल्ल्या पासत. कॅन्सर पिडा गूण केल्ल्या पासत. हाडांची विशेष पिडा आसली कितें म्हण पिडा कळनातली पूण देवान तांतलें निवारलेल्या पासत. बरी सैरीक जाल्ल्या पासत. बाळंतेर बऱ्या तरान जाल्ल्या पासत. गांठीची दूख नपयस जाल्ल्या पासत. कोयतेंत हात कातरलो ताच्या उपरांत बोटां हालनातलीं पण सर्जरी बरी जाल्या उपरांत देवाक उलो मारल्या उपरांत देवान तें गूण केल्ल्या पासत आनी शिरो घटसारल्या पासत. सर्जरी बऱ्या तरान जाल्ल्या पासत. एक बरी सैरीक जाल्ल्या पासत. काजाराच्या कार्याक सगळी तयारी करून साध्य जाल्ल्या पासत. बिझनेस सुदारलेल्या पासत. बऱ्या गिरायक आयिल्ल्या पासत आनी लाभ जाल्ल्या पासत. OET एग्जाम बरोवंक साध्य जाल्ल्या पासत. भुरग्यांची पिडा देवान गूण केल्ल्या पासत. व्हड अनवरांतलें ॲक्सिडेंटलांतलें अवघडांतलें देवान निवारलेल्या पासत. देवाक अर्घ आनी होगलाप दितात. आमी म्हणया अर्घ आनी होगलाप तुका सुमया जेजू. अर्घ आनी होगलाप तुका सुमया जेजू. आतां आमी विविध तेसां पासून मागया मागोवंक उलो दिला. सर रिलिजियस ह्या साका पासत मागोवंक उलो दिता. वसंत आनी मारिटा फेर्नांडीस बेंगलोर आपल्या सर तेसां पासत मागोवंक उलो दिता. अश्विन आनी कुटुंब कॅनडा प्रोफेशनल लायफांत देवाची आशिर्वादां बेसांव मेळच्या पासत. आल्स्टन डायस माडांत्यार टू गेट रीड ऑफ ऑल फायनान्शियल प्रॉब्लम्स अँड लँड इश्यूज. आम्ब्रोज प्रिया कार्वालो नारावी ब्लेसिंग्स फॉर जॉब एग्जाम्स. निशा डिलिमा मँगलोरू फॉर गुड हेल्थ अँड हॅपीनेस बाय ग्रेटा सिक्वेरा लोरेटो. सर्जरी जावंचेर आसा ती बऱ्या तरान जावंच्या खातीर भुरग्यांचे देणे मेळच्या पासत. एक बरी सैरीक जावच्या पासत. पती आनी पत्नी मदें असले मनस्ताप पयस सरच्या पासत. मानसीक पिडेंत कश्ट जाले एका बायलेन एका दादल्याक घरांतल्या भायर गेला. तिची मोत जोडान तिणें बरें जावन घोव बायलांनी माया मोगान एकवटान जिवच्या पासत. भुरगीं आडवटेन गेल्यांत परतून फाटीं येवन तांणी बरो फुडार आसा करच्या पासत. बरें काम मेळच्या पासत कॅनडांत आनी तशेंच एक बरी सैरीक मेळच्या पासत USAंत. आनी तशेंच विविध तेसां पासत आमी सांगता मेळोन मागया आयक आमचें प्रार्थन येसुमया. आयक आमचें प्रार्थन येसुमया. आतां आमी मरण पावल्या सर मालगड्या पासत मागया. 50th डेथ एनिवर्सरी अलोशियस डिसोजा बेंगलोर. 10th डेथ एनिवर्सरी सेलेस्टीन लुईस सांताकट्टे. त्या वातीन मार्सेल आनी मारिया डिसोजा बेलमण सर आत्म्या सवडास करता. अश्विन आनी कुटुंब कॅनडा कुटुंबान मरण पावल्या समेस्त सवडास करता. जोसलिन मायल संदेश डिसोजा उर्वा. सिंथिया डिसोजा एंजलोर. फर्स्ट डेथ एनिवर्सरी क्लिफर्ड फ्रांसिस डिसोजा उद्यावर. हेनरी मोनिका डिसोजा कोळूरू मँगलोरू. 24th डेथ एनिवर्सरी एंजेलिन सिक्वेरा कंकराडी. हेनरी डिसोजा आनी युनिस डिसोजा कारकळा. पुलकतलीन आत्म्याचो उडास करता. अम्ब्रोज ब्रिया कार्वालो नारावी. पुलकतलीन आत्म्याचो उडास करता. चाकला अंधेरी टावन एक कुटुंब कुटुंबान मरण पावल्या समेस्त उडास करता. रेजिना पिंटो आनी कुटुंब KPT मँगलोरू. 79th बर्थ एनिवर्सरी रिमेंब्रन्स तेरेजा डिसोजा नाला सोपारा. इग्नेशियस आनी एंजेलिन डिसोजा मँगलोरू. कुटुंबान सर मरण पावल्या समेस्त उडास करता. ग्रेगरी आनी डिना डिसा मुल्की. देवातीन अम्ब्रोज सिक्वेरा लोरेटो सारिता डी सिल्वा. कुटुंबान मरण पावल्या समेस्त उडास करता. शांती साल्डाना आनी कुटुंब लोरेटो. सासनाचो विशय दी तांकां येसुमया. निरंतर प्रकाशांचेर फंगो दी समाधानेन ते विशय घेवन दी. आमेन. सरलेल्या समेस बोड तांचे आत्मे देवाच्या काकुतीन ससनाचो विशय घेवन दी. आमेन. दिमयेर पडया. बोपय सक्रामेंतल्या जेजू लागीं आमी म्हणया म्हाका तुका पळोवंक जाय. तुज्या घरांत रावंक जाय. सर्वेस्पोराचे घरी हांवें रावंक जाय. म्हज्या देवाक पळोवंक जाय. सर्वेस्पोराचे घरी हांवें रावंक जाय. म्हज्या देवाक पळोवंक जाय.
एक से काशा मोजी ताका पोळ्योंक जाय जेजुरायाक मेळोंक जाय एक से काशा मोजी ताका पोळ्योंक जाय जेजुरायाक मेळोंक जाय. तुम्ही सगळीं आज दैवी कोलो रेत्र मंदिराक या. आज तावन 3 दिसांत ही रेतेर आसतली. सदांय सकाळी 9 वरां तावन दनपारां 2 वरां पर्यंत ते ब्रेस्तार आनी शुक्रारा आनी शनिवारा दीस 26 वरांचे मागणें रातीचें जागरण आसतलें. समेस्तांक मोगाचो उलो भोवमोगाच्या न्हू ऑक्टोबराच्या 4 तारखेर येवच्या शुक्रारा दनपारां 2 वरार दैवी कोलो रेत्र मंदिरांत मुल्कींत क्रिस्त जनना म्हणलें फिल्म हांगासर सादर करतले. कोंकणी नाटक सभा मंगळूर हांचे तर्फेन हांगासर ते सादर करतले. 3, 4 आनी 5 तारखेर आमचो वार्षिकोत्सव आसा आनी दुसऱ्या दिसाच्या त्या रेतेरीच्या 11 दनपारां रेतेर जाल्लीच जेवण जाल्लेंच हांगासर 2 वरार क्रिस्त जनना म्हणलें फिल्म सगळ्यांक दाखयतले. देखून सगळ लोकांक विशेश जावन मुल्की लागीं आसल्या लोकांक रेतेर येवंक जायना जाल्यार दनपारां 2 वरार येवन हें क्रिस्त जनना म्हणलें तें फिल्म मुवी पळोवन मोगाच्यान क्रिस्ताच्या जिविता विशयान सडीत जाणा जावंक आनी सांगत आशिल्लें मनोरंजन जोड घेवंक अवकाश मुल्कीच्या भोंवतणीच्या सर फिरगजकारांक आमी व्हडा मोगान स्वागत करता आनी आपोवणें दिता. गीत नंबर ये 61 540 पेज नंबर 44. तुझे वेदी भोवती आमी आयल्या बापा संतोषाच्या उमाळ्या भक्तीन बुरपेन कांत्या काळजान मोना भेटो करगा बलिदान वयसो तुवें समकान दिलो हरसूंक तुजी महत्कार्यां उबारी काल सर्गान दिव सोड बोनेक तुज्या मितमे नातेल्या मोगा. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग तशेंच पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो. सर्वांक सर सुवातेर क्रिस्ताच्या उजवाडाचे साक्षी आमी जावया. दैवीक उलो रेतीन मंदिराचो वार्षिकोत्सव आमी 3 दिसांच्या संभ्रमाद्वारे आचरसून आसा. आज ब्रेस्तार फाल्यां शुक्रार सकाळीं 9 वरां तावन दनपारां 2 वरां पर्यंत रेतेर आसतली आनी शनिवाराच्या दिसा 26 वरांचे मागणें रातीचें जागरणी आसतलें. देवान आमकां दिल्लो विशय SVD सभेक कित्याक SVD सभेचो जुबलेवाचें हें वर्स जावन आसा 150वें वर्स जुबलेवाचें वर्स 149 वर्सां SVD सभेन संपयली. येवच्या वर्सा सप्टेंबराच्या 8 तारखेर 150 वर्सां SVD सभेक जातात. ह्या जुबलेवाच्या वर्सा आमी नियाळ करचे. SVD सभेक देवान दिल्लो संदेश सर्वांक सर सुवातेर क्रिस्ताच्या उजवाडाचे साक्षी जायची आनी होच संदेश हर एका क्रिस्तावांक देवाच्या भुरग्यांक तो मेळटा. आमी क्रिस्ताच्या उजवाडाचे साक्षी जायचे. आयच्या वांजेलांत जेजू 70 जाणांक धाडटा वसा सुवार्ता परगट करा देवाचेर सुपात्यानी विस्वास दवरा आनी देव तुमच्या सांगाता वावुरतलो. देव तांच्या सांगाता वावुरलो. सर्वेस्पर देव SVD सभे सांगाता वावुरलो. सर्वेस्पर देव दैवी कोलो रेतीर मंदिरांत तो वावुरलो. देखून गेले त्या 20 वर्सांत कितली अजापां विजमितां ह्या जाग्यार जाल्यान देखून देवाक अर्घ आनी होगलाप आमी दिवया. आनी तशेंच आज फाल्यां परवां वार्षिकोत्सवाच्या दिसांनी विशेश तरान हांगासर देवाचें उतर सक्तेन परगट जावन दी. हांगासर रेतेर करून येवचे हर एकले त्या सर्गीन तावन येवच्या दैवीक सक्तेन पवित्र आत्म्यान अभिषिक्त जावन दी. हांगासर येतल्या हर एकल्यांचें जिवीत परिवर्तन जावन दी. पातळ रडोवन दी जिणी बदलून दी. सर वायटाच्या दुश्ट पाताळच्या सक्तेन ते ताका सुटका लाभोवन दी.
तशेंच पिडेस्त गूण जावन दी, कश्टांचे कश्ट हळू जावन दी, दुखेस्तांची दुखां देव पुसून काडून दी. आशेतल्यांक अजापां विजमिता महत्कार्यां भरपूर तरान फोव जावन दी म्हणून ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार भोव भक्तीपणी आमी मागया. ह्या मिसाच्या बलिदान आमी भेटयत आसतना आमची पातकां आमची अस्कतकाय आमी वळखून घेवया आनी देवा कडचें बक्षाणें मागया. सर्वेस्परा देवा, तुज्या एकल्या सुपुताक तुवें पातक्यांक आपोवंक धाडलोय आनी समी जेजू पातक्यांक सोदून आयलो आनी पातक्यांक तांणी सर्गींच्या राजाचे वारेसदार केले. तांची पातकां बगसून तांकां जिणी परिवर्तन जावंक कृपा दिली. आमची पातकां आमी वळखून घेता. समया आमची काकूत कर म्हूण आमी मागता. समया काकूत कर, समया काकूत कर. समया जेजू, तुवें तुजें आमोलीक रगत त्या खुर्सार व्हरयलें आनी तुज्या आमोलीक रगतान सगळ्या मनशा कुळाची पातकां तुवें धुवन काडली आनी देवा बापा तें तुवें आमकां राजी केली. तुजें आमोलीक रगत आमचेर घेवन आमी पवित्र जावंक आमकांच तुका समर्पण दिवंक आमकां कृपा दी. क्रिस्ता काकूत कर. क्रिस्ता काकूत कर. समया जेजू तूं पुनर्जीवन जावन सर्गा सोडून बापाच्या उजव्या हात बसलाय. निरंतरी आमच्या खातीर तो विनंती करताय. तुज्या कृपेन पातकां पाठ करूंक सदांच आमच्या सर्गींच्या जिविताक फूड करूंक आमकां फावो कर. समया काकूत कर. समया काकूत कर. सर पदवेदार देव बाप आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक फावो. आमेन. प्रार्थोया. सर पदवेदारा देवा आमच्या बापा, तुजी अगणीत पदवी भोव करून पातक्यांची दया करून आनी तांकां बक्षाणें दिवन तूं दाखयताय. आमा पातक्यां सदांच कणवाळेन वागय आनी तुज्या बसवण्याक सगळ्या काळजान अत्रेगून सर्गींचें सूख आमी सोडिशें कर. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं, जो खरो देव तुज्या समें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी रासवड चलयता सासणाच्या सासना. आमेन. जॉबाच्या पुस्तकांतलें वाचप. जॉब म्हणालो, म्हज्या इश्टानो, म्हजी दया करा, म्हजी दया करा, कित्याक देवाच्या हातान म्हाका मारला. देव करता तशें तुमी कित्याक म्हजे पाठीक लागतात? म्हज्या कुडीक कित्याक सुशेग दिनात? म्हजी उतरां बरोवन घाल्लीं जाल्यार आनी ती एका पुस्तकांत लिखलीं जाल्यार लोंकडाच्या इरण्यान आनी शिशान कडपाचेर ती कांतून ससनाक उराशीं केल्लीं जाल्यार कितलें बरें आसतें. पूण म्हजो सडवंदर जिवंत आसा म्हूण हांव जाणा आनी तो शेवटी प्रतवेर उबो रावतलो आनी हे म्हज्या कातीचो नाश जाल्या उपरांत म्हज्या कुडीन हांव देवाक देखतलो. जाका हांव देखतलो तो म्हजो पक्ष घेतलो. म्हजे दोळे ताकाच पळयतले, परक्याक न्ही. म्हजे भितर म्हजें काळीज हत्रेगान विरोन गेलां. देवाचें उतर. देवाचे वडोपकार. श्लोक. ह्या जिवितांतच सर्वेस्पराची दया मया हांव भोगूंक पावतलो. ह्या जिवितांतच सर्वेस्पराची दया मया हांव भोगूंक पावतलो. सर्वेस्परा, तुका उलो मारता म्हाका आयक. म्हजी दया कर, म्हाका जाप दी. तुजे मुखा मुळ सोद अशें म्हणटा म्हजें काळीज तुजेशी. श्लोक. ह्या जिवितांतच सर्वेस्पराची दया माया हांव भोगूंक पावतलो. तुजेच मुखा मुळ हांव सोदीत आसां. सर्वेस्परा, ते म्हजे तावन लिपय नाका. तुज्या साकराक रागान पयस करिनाका. तुजे शिवाय म्हज्या आदाराक कोण ना. श्लोक. ह्या जिवितांतच सर्वेस्पराची दया माया हांव भोगूंक पावतलो. ह्या जिवितांतच सर्वेस्पराची दया माया हांव भोगूंक पावतलो. इतलें हांव बरवसून आसां. सर्वेस्पराची वाट पळोवन राव. धैर्य घे.
दृढ राहू आणि सर्वेश्वराची वाट पळून राहू. श्लोक या जिवितांत सर्वेश्वराची दया माया हांव बघूंक पावतलो. उद्गार. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. देवाचे राज लागीं पावलां. पातकी जिणी बदला आणि बरी खबर सत्माना. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. सालोका परमणे सुम्या जेसू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सुमी. त्या दिसांनी सोमयान आनी 70 जाणांक नेमले आनी आपूण वेसो आसलो त्या हरी एक शहराक आनी हळ्ळेक तांकां दोगां लेखान आपणा मुखार धाडले. तांकां तो सांगी लागलो, पिकावळ यथेश्ट आसा पूण पावराडी थोडेच. देखून पिकाच्या धन्या लागीं ताणें आपल्या पिकाच्या शेतांत वावराडी धाडच्याक मागा. वसा तुमी पूण सत्राय करा. सुण्या वागटा मदें शेळयांक धाडलेल्या बरी हांव तुमकां धाडटां. वाटेर चिरी जावं भुती जावं वाणो जावं व्हरी नाकात. वाटेर कोणेय सालाम करूंक रावा नाकात. खंयच्याय घरांत तुमी रिकताना पयलें अशें म्हणा, समाधान ह्या घराक. समाधान आशेतलो मनीस थंय जियेता जाल्यार तुमचें समाधान ताचें थंय रावतलें. नांतर जालें तुमचें समाधानच तुमकां फाटीं येतलें. त्याच घरा तुमी रावा. ताणें दिल्लें खाया आनी पिया. कित्याक वावरेड्याक ताची मजुरी फावो. देखून घरां बिजी नाकात. खंयच्याय शहरांत तुमी रिक्षात आनी लोक तुमकां येवकार दीत जाल्यार तांणी कितें वाटलां तें जेवा. थंय आसलेल्या पिडेस्तांक गूण करा आनी देवाचें राज्य तुमकां लागीं पावलां म्हणून तांकां सांगा. पूण खंयच्याय शहरांत तुमी गेल्ल्या वेळार लोक तुमकां येवकार दिना जाय जाल्यार तांच्या रस्त्यांनी वचून अशें म्हणा, आमच्या पांयांक लागलेली तुमच्या शहराची धूळ सयत तुमच्या विरोध साक्षेक आमी फाफोडटा. तरी पूण देवाचें राज्य तुमकां लागीं पावलां म्हणून मात्र तुमी जाणा जाया. हांव तुमकां सांगता, जरतेच्या दिसा सोदोमाक मेळची आसा ती काकुती त्या शहराक मेळची ना. देवाचें उतर. वाकणी तुका क्रिस्ता. भोव मोगाचें न्हू. देव आमकां सोदून आसा. आमी देवाक सोदच्या की चड देव आमकां सोदता. कित्याक तो सोदता? आमचें काळीज आमी संपूर्ण तरान देवाक भेटोवन दिवच्या खातीर. देव आशेता की आमी आमचें काळीज ताका भेटोवन दिवचें आनी आमी देवा थंय एक जाल्ल्या वेळार देवाचो सांगातपण आनी देवा थंय संवाद आमी करीचें. देखून 3 संगती भोव मोगाच्यो न्हू, भोव गरजेच्यो देवा लागीं आमी येता आसतना. एकवट, सांगात आनी संवाद. एकवट. देव आशेता आमी देवा थंय संपूर्ण तरान एकवटान आसाचें. आनी देवा त्या एकवटांत आमी आसतना देवाचें सांगातपण, देव म्हज्या बगलेकच आसा हें हांवें अनुभव करीचें. तिसरें, देवा लागीं संवाद हांवें करीचें. देवा लागीं हांवें उलयचें, देवान उलयलें हांवें आयकाचें. ह्या जिवितांत जें कितें घडटा ह्याच शेवटा खातीर मोगाचें देव आसा करता. जॉबाच्या जिवितांत जायते कश्ट आयले, आकांत आयले, समस्या आयले. ताणें देवाक उलो मारलो, ताच्या इश्टांक उलो मारलो. पूण अकरेक जॉब भावार्थांत, तेय पुनर्जिवंतपणाच्या भावार्थांत आयच्या पयल्या वासपांत तो उसारता. आपले म्हजो सोडवणदार जिवंत आसा म्हूण हांव खरेंच जाणा आनी तो ह्या पृथ्वेचेर उबो रावतलो. म्हज्या कुडीन हांव देवाक पळयतलो आनी तो म्हजो पक्ष घेतलो. तो जाणा जालो आपल्या कुडीन कितले कस असल्यार जेन्ना देव ह्या पृथ्वेचेर उबो रावता आसतना तो ताका आत्म्याची दिश्ट दितलो. त्या आत्म्याच्या दिश्टीन देवाक तो पळयतलो आनी सासना देवा सवेन तो जियेतलो म्हणून. असल्या बरवशान बरयल्ल्या वेळार मोगाचें न्हू, आमी संपूर्ण तरान देवाचेर आमी पातयेता. देखून जेजू 70 जाणांक असली तरबेती दिवच्या तो म्हणटा, वसा सुवार्ता परगट करूंक वसा, पूण वेता आसतना वाणो जावं, चिरी जावं, बुती जावं कांय वरी नाकात. म्हणजे देवाचेर पातयेणी दवरून वसा, देवाचेर विस्वास दवरून वसा आनी तुमच्या सांगाता देवच पवित्र आत्म्याच्या सक्तीन वावरतलो आनी सुवार्ता परगट जातली
आनी आमी उपरांत पळयता ते 22-70 जाण व्हडा संतोशान फाटी आयले कित्याक समिया जेजूच्या नांवान तांणी पिडेस्तांचेर हात दवरले व्हडा पिडेस्त कोण जाले देंवसार लागले असल्या देंवसारा फरमायतना देंवसार धांवले आनी देवाच्या राज्याची बरी खबर परगट जाली मोगाचें आमी आमकांच देवाक समर्पण दिल्ल्या वेळार आमी मोगाचें सर्वांक सर सुवातेर क्रिस्ताच्या उजवाडाचे साक्षी आमी जातले आमकां बळवंत करचे खातीर 3 दिसांचो वार्षिकोत्सवाचो संभ्रम दैवी कलोरेत्री मंदिरांत आसा ब्रेस्तारा शुक्रारा शनिवारा हातू आमी वांटो घेवया आनी विशेश जावन रातीचें जागरणाचें मागणें सांगाता कर सगळ्या संवसाराच्या गरजां खातीर आमी मागया अशें सोमियाचे मोगाचे शीस पाटलावदार आमी जावया आमेन. गीत नंबर C Moatu Pansongo 107. तुझे हुजरी आयल्या बापा कानिको घेवून निशानी ती मोगाची त्यो भक्तीन हाडू मोगान तुका अर्पूंक आयल्या सर्वा मेळो चाराय कुशीतावन येवू आब्बा बापा हे सर तुका ओपून दिता हातान तुझ्या आत्मिकांते दितर आमकां मेळच्याक जिवी आत्म्याक आमच्या. भावा भयणीनो आमी बेटोवचें हें मिसाचें बलिदान आमच्या गरजा आनी त्या समासवें सर पदवेदार देव बापाक मानता तसलें जावं दी म्हण मागात. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमची नक्या पयस जादावाक श्रेस्पर म्हणून घेवन कणवळ्या देवा आमी तुका वपताव ते जेजूचें कुडी रक्ताचें बलिदान तूं मानून घे जावं तें आमकां सगळ्या देण्याची निरंतरी वावती सर हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवें आसो तुमचे सोवे आसो आमची काळजां उभारुया आमी ती सर्वेस्परात उबारता सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक धिनवासुया वय अशें आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सरपदेदारांनी सासणाच्या देवा आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्यासो आमच्या दिन वासणेची कसलीच तुका गरज ना तरी तुका आमी दिन वाचताव जाल्यार हें तुजें सामकां आनी एक देणें आमच्या दिन वाचनेच्या प्रार्थनान तुजी होडवीक बिलकुल सोडना तरी असलें प्रार्थन करून क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमीच तुज्या कृपेंत वाडत वेता देखून सर्गांनी संवसारांनी देवदूतांचो दळबार तुका भौम मान दिता तर तांचे बराबर आमी तुजें कीर्तन निरंतरी गायता. सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभावा उसर्गी तुका जय उसर्गी तुका जय सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय बापा तूं खरोच पवित्र तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्र आत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता जावं दी ती आमकां आमच्या समिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कश्ट मरण सोसूंक आदी समिया जेजून आपल्या भोव पवित्र हातांनी उंडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. म्हज्या समिया म्हज्या देवा
तेच परी जेवण जाता आसतना काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी हंतले पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणी खराराचें हें रगत पातकांचे बक्षणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें हे म्हज्या उगडासाक करात. म्हज्या सोम्या म्हज्या देवा. भावार्थाचो घोट परगटुया. जेजू मेलो, जेजू जीवन जाला, जेजू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवांतपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिविताचो उण आनी सडूंची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका आदीन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आम्हा समेस्ता पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हण आमी नम्रतेन मागता. सर्वेस्परा अख्ख्या प्रितिमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेसो तूं उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या भगवंत बापा, पिटर आमच्या गोळी बापा आनी सगळे याजाकी वर्गा बराबर आमकां तूं प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवांतपणाचो बरोसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भाव भयणीची तूं काकूत कर. तांकां तुज्या इश्टगतीन मेल्ल्या समेस्तां तुज्या परसळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. अहंकार मरिये देवाचे माया सांगाती भगवंत जुसे तिचो निश्कळवंत पती भगवंत धर्मदूत आनी सोर काळीन तुका मानवल्यांत. सांत आर्नॉल्ड जॉन्सन, सांत जुसे फर्नांडमेट्स येसविडीचे ते मारतेर सांता भक्तां सांगाता सासनाच्या सुखांत आमकांय वांटो दी. तांच्या सांगाता आमी तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगाता, त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पोद्वेदार बापा सर्वंधन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमेन. आमच्या सोडूंदराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलें तें प्रार्थन आमी धैर्य घेवन म्हणोया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां निवार. सर्वेस्परा वायटा विघ्नांतले सदांच आमकां निवार. आमच्या जिवितांत आमकां सवस्काय दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडोंदरा जेजू क्रिस्ताची येणें भरवशान अत्रेकतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुतीन सर पातकांतलें सुटय आनी सर आकांतांतलें वाठय. कित्याक जोडकी पदवी आनी महिमा तुजी सस्तांच्या सस्तांक समियान जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धनभतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी आमकां शांती समाधान दिवन एकवटान सांबाळ. जो जियेता आनी रासवट चलयताय सासनाच्या ससनाक. आमच्या समिया जेजू क्रिस्ताची शांती समाधान सदां घाल तुमचे सव्या आसो. माय म्हाका असो करतो शांती समाधान वांटून घेवया. शांती तुमकां. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. हो आमचो समी जेजू क्रिस्त देवाची शेळी संसाराचे पाप करता ती ह्या शेळयेच्या पवित्र जेवणाक आपण मेळलेली आमी सर्व सुभागी. समिया तुवें आमचे धर्मचे म्हाका फावना तुज्या उतरांस म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत ससनाच्या जिवित आमकां सांबाळू. आमेन. गीत नंबर D23 पाणसंको 148 पेज नंबर 148. Yesu mia ye tu dania swagatam karta tuka मुझे संगी एक्झाम सैर्या सर्गीच्या ये तू रास्क काळजान मुझ्या.
मोगाळा जेजू मोगळा जेजू तूं भोवपोवी सक्रामेंतांत सक्रामेंतांत खरोच हजर आसाय म्हज्या काळजांत हांव तुका स्वागत करता म्हज्या सांगता राव समया जेजू एक दीस हांव तुका म्हज्या दोळ्यांनी पळयतलो असलो भरवसो आनी पातयेणी आनी भावार्थ म्हाका फावो कर तुजे तावन मेकळो जावंक म्हाका केदींच सोडी नाका आमेन प्रार्थोया जेजूच्या आनी आमच्या बापा आमच्या आत्म्याच्या तशेंच कुडीच्या सर वायटांक हो क्रिस्त प्रसाद भोव गुणादीक वखत जावं अशें ह्या रितीन जेजूचें मरण संभ्रमून तांतूं आमकां वांटो मेळ्ळा तशें सरकाराच्या वैभवांती आमकां वांटो मेळ्ळो हे आमी मागता त्याच क्रिस्त आमच्या समया वरवीं आमेन सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो तुमचे सवे आसो आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं आमेन मोगाच्या 3 दिसांच्या वार्षिकोत्सवाच्या संभ्रमांत दैवीक लोरेत्री मंदिर मुल्की हांगासर आमी सांगाता मेळ्ळ्या एखाद्या वेळार तुमकां ब्रेस्तारा शुक्रारा येवंक जायना जाल्यार शनिवारा दिसा 26 वरांच्या मागण्यांत वा दिसाच्या रितीर खंडीत जावन हजर जातल्यात तुमकां मोगाचो आनी गौरवाचो स्वागत वसोन यात क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडता देवाचे व्हड उपकार आनी म्हणून गीत नंबर 18 पानसंख 203 उपकारी काळजान दिनवा शिमोना सोम्या करगा दिल्या पासोत ताच्या मोगा पासोत वरत्या भुका तासो बाबुड्या दिसान दीस तूं आमची जतन घेता विघ्ना अनवारांनी राखून व्हरता सतानी तेंची कादार दिता जिविताचे वाटेन चलयता उपकारी काळजान दिनवा शिमोन सोम्या करगा दिल्या देण्या पासोत ताच्या मोगा पासोत वरत्या भुका तासो बावुड्या मोगाळ पुता सोवे आमकां मोरी आशीर्वाद दिव आमकां भगवान कृष्णाचे कृपेन आमकां आमचे देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवांनी आमेन. भोवमोगाच्या ऑक्टोबराच्या 4 तारखेर येवच्या शुक्रारा दनपरांत 2 वरार दैवीक लोरेत्री मंदिरांत मुल्कींत क्रिस्त जनना म्हणलें फिल्म हांगासर सादर करतले कोंकणी नाटक सभा मंगळूर हांचे तर्फेन हांगासर ते सादर करतले 3, 4 आनी 5 तारखेर आमचो वार्षिकोत्सव आसा आनी दुसऱ्या दिसाच्या त्या रितीच्या 11 दनपारा रितीर जाल्लीच जेवण जाल्लेंच हांगासर 2 वरार क्रिस्त जनना म्हणलें फिल्म सक्कडांक दाखयतले देखून सक्कड लोकांक विशेश जावन मुल्की लागीं आसल्या लोकांक रितीर येवंक जायना जाल्यार दनपारा 2 वरार येवन हें क्रिस्त जनना म्हणलें तें फिल्म मुवी पळोवन मोगाच्या क्रिस्ताच्या जिविता विशयान सडीत जाणा जावंक आनी सांगत आशिल्लें मनोरंजन जोड घेवंक अवकाश मुल्कीच्या भोंवतणीच्या सर फिरगजकारांक आमी व्हडा मोगान स्वागत करता आनी आपोवणी दिता.